मिसाची सुरवात एक गायन घेऊया 8:24. संकष्टाने सुता तुका उसक्या कोती सुता तुका खुशालपण सुता तुका सगळे कोडे सुता तुका तिसरा फातोडू देताना काळसातले उद्गार सोडटा आयच्या दिसाचे सोरपोसो तुका दुनिया ते भेटयता संकष्टाने सुता तुका उसक्या कोती सुता तुका खुशालपण सुता तुका सगळे कोडे सुता तुका. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, सगळ्या वेळार आमच्या देवाक आमी सोदता आनी होच देव आमकां आपलो जबाब दिता. आमचो उलो ताच्या कानार पडटा. प्रितीच्या भयणी भावनो, आज खेरीतपणी आमी आमकां कृपा मागुया. आमी हे जेजूचे वांटे करिना जावं, पूण एकूच देव आनीक कोणूय ताचे विशीं आमकां शिकोवन दिवं. ती आमी मानून घेवंक, खरें देवाक आमी बुजूंक ह्या मिसान आमकां बापाची कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांनी मोखता आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं वेरेत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव, आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकूट कर. सोमया काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोमया काकूट कर. सोमया काकूट कर. प्रार्थुया. हे आमी मीस भेटयता डायगो आनी एल्विना मिरांदा हांच्या ओतम्या पासत. तिसपुरी ह्या आयच्या मिसान आमी उबारता. वाडदीस मनयतल्यांक मारिया फेर्नांडीस ही आमचे भयणीचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. जेना लेयथांव ह्यावूय भुरग्याचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. वानिता ग्रासियस हेवूय आमचे भयणी पासत आमी देवाक दिनवासता. आसेसांव नोरोना हेचेय पासत आमी मागता आपलो. तेच परी इजाबेल फेर्नांडीस ही आमची भयण वाडदीस मनयता. तिकाय आमी बरी भलायकी तिचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागता. तेच परी मास्टर शॉन फेर्नांडीस आपलो वाडदीस मनयता. ताचेय पासत आमी देवाक दिनवासता. तेच परी एलरॉय बार्रेटो आपलो वाडदीस मनयता. ताचेय पासत आमी ह्या मिसान बापाक दिनवासता. हे वेळार उबारुया सगळीं पिडेस्त भावा भयणां. कोरोना वायरस ही पिडेन बोडबोडटली. तांकां मनाची शांती, तांच्या कुटुंबाकूय उजवाड आनी मनाची शांती आनी सगळ्यांक आमकां ही पिडा मानून घेवंक, ह्या पिडेस्तां सोबे तांचे कुटुंबा सोबे आमी वेगळोचार करिना जावंक बापाचो उजवाड
आमकां जण एकल्याक ह्या पवित्र मिसान मागुया. सोर पदवीदार देवा, आमच्या मोगाड बापा, सर्व संपूर्ण देणी तुज्या हातान तावन उपसतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगली बरी देणी पसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. भाग्योत पावलून कोरीतकाराक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचून. बाबा भयणीनो, आत्मो मेळ्ळा त्या मनशा कडेन हांव उलयतां तशें तुमचे लागीं म्हज्यान उलोवंक जावंक ना. पूण संवसारी मनशा लागीं कशें क्रिस्ता सवे तुमी आजून भुरगीं जाल्ल्या परी तुमचे कडेन हांव उलयतां. दूद हांवें तुमकां पियोंक दिलां, निबोर जेवण दिवंक ना. कित्याक तसलें जेवण जेवंक तुमच्यान तेन्ना नजो आसलें आनी आजुनूय नजो. कित्याक आजून तुमी संवसारी मनशाक कशीं जियेतात. तुमचे मदें नाटकाय आनी झगडीं वचतात म्हणटूच तुमी ह्या संवसाराच्या नेमा प्रमाणे जिवन ह्या संवसाराची मनशां कशीं चलोनात. कित्याक जेन्ना तुमचे मदलो एकलो म्हणटा हांव पावलुचो आनी दुसरो म्हणटा हांव आपोलोचो, तेन्ना ही तुमची चाल संवसारी मनशाची की ना. शेकी मेळून आपोलोचो कोण आनी पावलू कोण? तुमकां बावाट दिला ते सेवक आमी सोम्याच्या देड्या प्रमाणे जण एकलो सेवक जाला. हांवें बी रोयले, आपोलोन ते शिंपले, पूण देवान ते वाडयले. तो रोयता वो शिंपता तो म्हत्वाचो न्हय, पूण वाडयता तो म्हत्वाचो. आनी हो म्हणल्यार देव. रोयता त्या आनी शिंपता त्या मनशा मदें कांय अंतर ना. जण एकल्यान काम केलां ते प्रमाणे देव ताका मजुरी दितलो. खरेंच आमी देवाचे सहकारी. तुमी देवाचे शेत आनी देवाची इमान. देवाचे उतोरे देवाचे व्हड उपकार. जी पोरजां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरसां बागी. असले पोरचेक आपलें दायज करून ताणें विचून काडल्या. स्वर्गार जावन सर्वेस्पोर नदर घालता. सगल्या मनशां कूड ताच्या म्हऱ्यांत आसा. जबाब जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. आमचो आत्मो संवसारी वाट पळयोनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. ताचेच सेवक काळजाक संतोश भोगतात. ताचे पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावतात. जबाब जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. उद्गार सर्वेस्पराक सोय सोय. गरीबाक गरीब दिवून कोयद्याक सुटका करून ताणें म्हाका धाडला. सर्वेस्पराक सोय. आसूं
तुमचेय सवय आसत. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. जेजू गालिलेयांतल्या काफारनाम नगरांत देवून गेलो आनी सोनवारा दिसा लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. तो देवस्थानांतलो काडून जेजू सिमावाच्या घरा गेलो. सिमावाची सासू मोठ्या जोरान आसली. ताणी तिचे पासत ताका विनंती केली. तिचेर उडो घालून ताणें जोराक हुकूम घालो आनी तिचो जोर पडलो आनी रोखडीच उठून ती ताचो परामोस करूंक लागली. दीस धारीक पडल्या उपरांत जिन्सां बासाच्या बोडलीकारांक ताचे सोरशीं हाडलीं आनी एकल्याचेर हात दवरून ताणें तांकां बरी केली. जायते जाणां वेले देंवचारूय काडले आनी ते बोब मारून म्हणटाले, तूं देवाचो पूत. आनी आपूण देवान मागलोलो म्हूण ते जाणो आसले देखून ताणें तांकां बोबाट केली आनी उलोवंक दिलें ना. उजवाडटूच भायर सरून तो एका एकसुऱ्या जाग्यार गेलो. लोक ताका सोदीत सोदीत तो आसलो थंय आयलो आनी आपणाक सोडून वचूं नाका पूण राव म्हूण ती परात्ताली. पूण ताणें तांकां म्हणलें, देवाच्या राजाचें शुभ वर्तमान हेरा गांवांनी हांवें परगटूंक जाय. तर हेंच पासत म्हाका धाडला. आनी जुदेयाच्या देवस्थानांनी तो भाशण करीत आसलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका. प्रितीच्या भणी भावनो, आयच्या पयल्या वाचपान भाग्योत पावलो. पयले कोरींतकारांक बरयल्ले चिटीन ह्या कोरिंताचे पोरजेक एक उलो मारता आनी सांगता की तुमी भावार्थान तुमचो भावार्थ थीर जावंक ना. म्हणजे तुमी आजून पासून भुरगीं आसात भावार्थान. तुमी आजून देवाक सारको वळखूंक ना. आनीक उपरांत भाग्योत पावलो हे पोरजेक कारण दिता. तुमकां देवाची सारकी वळख ना अशें तो कित्याक म्हणटा. कित्याक तांचे मदें भेदभाव जातालो, दुस्मानकाय जाताली. आनी ओदीक करून ह्या कारणाक लागून ही दुस्मानकाय अशें भाग्योत पावलो तांकां म्हणटा, हांव आपोलोचो आनी हांव पावलोचो. म्हणजे कितें काय भाग्योत पावलो ह्या कोरिंताचे पोरजेक जेजूक परगटल्या उपरांत आपोलो नांवाचो एक भावार्थी नावस्ती मनीस, जाणार मनीस जेजूक येवन परगटता. ताका जेजूचें म्हणजे दर्शन तसलें कांय नासलें, पूण ताका जुवांवाच्या स्नानाची खबर आसली. आनीक ह्या जुवांवाच्या स्नानाची खबर आसुनूय ताका तो ह्या जेजूक परगटतालो आनी बेस बरो जे भाग्योत पावलून तांकां परगटलेले ताचेहून ओदीक तो तांकां सांगतालो. आनीक ही परगटणी पवित्र आत्म्याची. म्हणटूच तांचे मदीं असलो वेगळोचार जालो. आमी पावलोची, आमकां पावलून ही शिकवण दिल्या जेजूची. थोडी म्हणूंक लागली आमी आपोलोची. आनी अशें तांचे मदें भेदभाव जावंक लागलो. आनी हेच खातीर भाग्योत पावलो हे पोरजेक म्हणटा, तुमी आजुनूय खऱ्या देवाची वळखीन तुमी वाडूंक ना, तुमी मच्युअर जावंक ना. म्हणटूच खरो देव, खरे देवाची तुमकां वळख आसली जाल्यार तुमी झगडचे नासल्या. क्रिस्ताचे वाटे जावंक जायना. पावलोन रोयले, आपोलोन शिंपले, पूण एकाच देवाक दोगांनी परगट केलो अशें भाग्योत पावलो म्हणटा. आनी इतलेंच न्हय, कोण रोयता आनी कोण शिंपता तो म्हत्वाचो न्हय,
पूण जो जो कोण हे बी वाडयता पदवेन आपली तो म्हत्वाचो आनी तो म्हटल्यार देव. आमच्या जिविताक हे देवाचें उतर आमी कशें लायतले हांव काय? आज आमच्या जिवितान भितर सरुया. जायते यात्नीक आमच्या गांवांनी येतात, आमच्या इगर्जांनी येतात, कपेलांनी येतात, देवाचें उतर परगडटात, देवाची शिकवण आमकां दितात आपले कविते प्रमाणे, आपले जाणवाये प्रमाणे. जायते फावट आमचेय मदें अशें वेगळे विचार जातात, हांव त्या याज्ञिकाचो, हांव ह्या याज्ञिकाचो, अशें आमचेय मदें भेदभाव जाता. आनी अशें आसतना आमी जायते फावट क्रिस्ताचे वाटे आमी करता. हे खातीर कोण परगडटा तें गरजेचें न्हय, पूण कोणाक परगडटा तो अदीक गरजेचो आनी तो म्हटल्यार जेजू क्रिस्त. हे खातीर प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमच्या काळजा मनान कोचोवन दवरुया. कोण रोयता, कोण शिकता देवाचें उतर, तो मनीस म्हत्वाचो न्हय. जायते फावट आमी त्या मनशाक देव करता आनी देवाक आमी फाटीं दवरता. हे खातीर आज भाग्योन पावलो आमकां कितें सांगूंक सोदता काय, आमी देवाचें उतर परगडपाचें, देवाचें सेवक आनी चाकर. हें देवाचें उतर आमी परगडटा, पूण हें देवाचें उतर बी वाडपाचें काम, चडपाचें काम देव करता. हे खातीर पयलो जागो आमी देवाक दिवया. दुसरे सुवातेर कोण परगडटा, हांव ताचो, हांव हाचो, हांव ह्या यात्निकाचो, ह्या मनशाचो, असले भेदभाव आमचे सवेन आसचे न्हय. अशें आसल्यार आमी क्रिस्ताचे वांटे करता. हे खातीर आमी क्रिस्ताचे वांटे करचे न्हय, पूण सगळीं आमी एकाच देवाची भुरगीं हें आमी ओळखून घेवया. आनीक सदांच आमच्या जिवितान खरें आमी देवाक वळखतले भावार्थी जावया. नातर आमकांय ही उतरां लागत, तुमी भावार्थान वाडूंक ना, कित्याक तुमी संवसारी मना प्रमाणे जियेता. ह्या मिसा भेटेन आमकां जण एकल्याक करपा मागुया, खरें देवाक वळखूंक. आनी हेंच देवाचें उतर आमच्या जिवितान कोण परगडटा तें न्हय म्हत्वाचें, पूण कोणाक परगडला तो म्हत्वाचो हें वळखूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. अशें जावं. दानातेरच्या वेळार गायन घेवया C26. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या ल्याके पवित्र सवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून. जिव्या देवा, पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर दिवं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णायेन आमकां फावो जावं आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं, तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा,
सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता. जिव्या बाबाडटान ताचें पुनर्जिवंतपण परगडटा. तीर परवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक मोतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं. सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी. तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची कास. नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुम्या. संवसाराच्या सर्वणाराक आमची सर्वण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळीन सर्व पातकांतली सुटय
आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जजी येता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप कटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप कटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच पुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आनी हेच तुजें कूड आनी रगत म्हाका बळ दिता, शक्ती दिता. ह्या तुज्या कुडी रगताच्या जेवणा पासत तुका दिन वाचता जेजू. हे वेळार आमचे पोरजेक तुका शेवूंक मेळना. हे आमचे पोरजेक ओत्मीक दर्शन दी जेजू. तुका शेवल्ल्या पोरी तांकां भोगूं दी आनीक तुजें खरें पाटलावदार जावंक आमकां सगळ्यांक हेच तुजे कुरपेन, ह्याच तुज्या बळान आमकां भर जेजू. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, जय जयकार तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रितीच्या बापा, सर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्यान, मोग वाडूंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या बाबा भयणीची चाकरी करून आमची उमेद चडत वचूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाच्या भयणी भावनो, खेरीतपणी हे म्हज्या काळजांतल्यान हांव तुमकां 2 उतरां आज सांगूंक सोदतां. ह्या दिसांनी हे आमच्या बोर्देच्या वाठारांत पिडा चडटा, वाडटा आनी जायत्या कुटुंबांनी ही पिडा आयिल्ली आसा. ही पिडेक ह्या कुटुंबांनी आमंत्रण दिवंक ना आनी ही पिडा म्हटल्यार देवाचो शिराप न्हय. आज जरी तर म्हज्या शेजाऱ्याक आसा जाल्यार फाल्यां आमच्याय घरांत येवंक शकता. देव निर्वी नाका. हे दिसांनी जायतीं जाणां भाव भयणां फोन करून म्हजे लागीं उलयतात आनी हे पिडे विशीं सांगतात कशे भाशेन हे पिडेंत व्हडवळटल्यांक कुटुंबांक आमी आमची शेजारी भायर आयतात आनी हे भाशेन तांकां किकोत करतात. आज कालच्या दिसा 5 वरांचेर सांच्या म्हाका फोन आयलो आनीक हांव म्हजेर मागणी करतालो. काडूंक ना, कोणाचो तो खबर ना. 3 फावटी रिंग जालो आनीक उपरांत हांवें काडलो. जायत घडये कोणाकूय गरज आसा अशें दिसलें, पिडेस्ताचे मागणेची वो आनी दुसरी गरज. आनी हे फोन काडलो तेन्ना एक तरणाटो सांगून आपली दुकां घडोवंक लागलो. फादर,
आमगेर ही पिडा भितर सरल्या. आमी बरीं आसा, आमी असिम्टोमॅटीक, तरी पूण आमकां लोक भायर आयता आनी हें दूख आमच्यान सोसूंक जायना. हांव म्हणना वा हांव सांगूंक सोदना आमी शेजाऱ्यांनी पिडा जाल्या तेंगेर ही वेचें, पूण हे भाशेन मनशाक तोडचें न्हय. मोगाच्या भयणी भावनो, ही पिडा कोण मागोवन घेना. हे खातीर आमी मागुया एकामेका पासत आनी ह्या दुखा वेळार मनशाचेर अदीक दूख हाडचें न्हय. आमच्या भाशेन एक कोण्णी आसा, माळा वयलो पडलो ताका पिडो घेवन धाडोवचो न्हय. जायत घडये आमी अशें करतात काय आमच्या वाड्यांनी हें घडटा. आनीक तरणाटो म्हाका अशें सांगतालो, फादर आपली आवय सोंपली हे पिडेंत आनी हे खातीर लोक खबरो करता. आनी कसल्यो खबरो? ती ताचे आवयक घरान भितर येवंक मेळोंक ना. म्हणटच हे भाशेन हो तरणाटो सांगून रडटालो, आपल्या कामाक लेगून वचूंक नाका अशें दिसता. मोगाच्या भयणी भावनो, ही पिडा रावंक येवंक ना. आनी आमी जें कितें ह्या पिडे वेळार ह्या पिडेस्तांक करता तें सदांच उरतलें तांच्या मनान. हे खातीर पिडेस्ताक, जो पिडेस्त बरो जालो ताका आमी भायर रावचें न्हय. आमी हे पिडे विशीं वाचुया कितें तरी आनीक जाता तितली म्हायती घेवया आनी कशे भाशेन ही पिडा नपयत करूंक जाता. हांव म्हणूंक सोदिना मनशा लागीं वचून उलोवचें, पयस रावचें, तरी पूण आमची चाल ह्या मनशा सवे मोगान दाखोवची, मोग दाखोवचो. हे खातीर मोगाच्या भयणी भावनो, ह्या पिडेस्ताक आमचें कांय नाका, पूण आमचो मोग जाय. आमी तांकां आपणावंक जाय. हांव म्हणूंक सोदिना वचून वेंग मारची, तरी पूण तांकां आमी कशीं आपणावची, आमची नदरूच पुरो मनशाक. हे खातीर आमी देव जावचे न्हय. जायत्या वाड्यांनी अशें घडटा, न्हयच फकत आमच्या वाठारांत पूण जायत्या वाठारांनी हें घडटा. हे खातीर आमी पिडेस्तां सभेक आमचो मोग दाखोवया. म्हाका उगडास येता एक कुटुंबाचो. एका कुटुंबान शेजाऱ्याक एके अस्तोरेक पिडा जाली आनी दुसऱ्या शेजाऱ्यागेर 2 सुकुल्लीं भुरगीं आसात. आनीक जेन्ना हे पिडेचे दीस सोंपले, 15 दीस सोंपले, हे आवयन आपल्या भुरग्यांक ते तांगेर धाडलीं, सुकुल्ल्या भुरग्यांक. हो की खरो मोग. मोगाच्या भयणी भावनो, हे भाशेन आमी वागुया. हे पिडेस्त सवे आमी दारून जावचे न्हय, तांच्यो खबरो करच्यो न्हय, तांकां भायर रावचें न्हय. हीच म्हजी खालती विनंती तुमकां सगळ्यांचेर देव बाब आशिर्वाद घालूं. आनी ह्या वेळार हांव खेरीतपणी मागणें करता तुमचे पासत, आमकां एक खरें मन दी जेजू. ह्या संस्कारान आसलेल्या जेजू लागीं मागुया, आमकां मन दी. हे पिडे विशीं आमी अदीक जाणविकाय घेवंक, मनशांक भायरायना जावंक, पिडेस्तांक भायरायना जावंक आमकां खरें मन दी म्हूण ह्या वेळार जेजू लागीं आमी मागुया. जेजू मोगाडा,
तुजे सरशी आयल्या हीच तुजी मजत आमकां मागून तुजे नदर आमचेर घाल आनीक दयेन आमची गरज भागय जेजू. तूंच आमचो मोगाळ देव समी म्हूण आमी वळखून तुजे मुखार सर पडटा जेजू. तुजे सरशी आयल्या जेजू मोगाडा तुजे सरशी आमी आयल्या हीच आमची नदर तुजेर घालूंक मागता. हे वेळार जेजू आमी तुजे लागीं काळजांतल्यान मागता. हे पिडे विशीं आमी दुसऱ्यांक पिडेस्तांक भायर आयना जावं तांच्या कुटुंबाक आमी बरे तरेन घेवूं. ही पिडा जेजू शिरापलोय हे वळखून ही पिडा कोणाकूय जावंक शकता खंयच्याय वेळार हाची जाणवीक आमकां लागूं आनी पिडेस्तांक बरे भाशेन आमी बेगोंक जेजू तुजो उजवाड आमचे पोरजेचेर घाल. खरो उजवाड आमकां दी जेजू. आनी ह्याच तुज्या उजवाडान आमकां बोर जेजू. जेजू तूं उजवाड ह्याच उजवाडान आमकां बोर. खरो उजवाड आमकां दी जेजू. जांकां आमी भायर आयता पिडेस्तांक आमी किकोन करता असलें मोल जेजू आमचे भितरलें काड. जेजू तूं उजवाड ह्याच तुज्या उजवाडान जेजू आमकां बोर. होच उजवाड होच तुजो पोरजोड भोगूंक जेजू आमी तुजे मुखार आसा. ह्याच तुज्या पोरजोडान आमकां बोर. देवा तूं आमचो उजवाड तुजो पोरजोड भोगूंक येता. देवा तूंच आमचो आदार तुजी मदत मागूंक येता. देवा तूं
जेजू मोगळा, तूच आमचो उजवाड, तूच आमकां उजवाड दी. हे वेळार जेजू गोठाय तुजी आमी मागता. दर एका पिडेस्ताक तुजेरूच तीर घोट रावूंक, पिडेस्तांनी मन सोडिना जावंक, बावार्थ सोडिना जावंक, तुज्याच कोपान आमकां आसरो मेळटा हें वळखूंक दर एका पिडेस्ताक जेजू, दर एका कुटुंबाक जी पिडेन वळवळटात तांकां हो बरवासो दी. देवा तूं आमचें खोडो, तुजेर आमी तीर घोट रावता. देवा तूंच आमचो किल्लो, तुज्या कोपान आसरो मागता. देवा तूं आमचें खोडो, तुजेर आमी तीर घोट रावता. देवा तूंच आमचो किल्लो, तुज्या कोपान आसरो मागता. जेजू मोगडा, आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत तुका आर्गां दिता. मारिया फेर्नांदीस, हे तुजे दुवेचेर ताच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल जेजू. शेना लयता हेवूय तुजे दुवेक तुज्या आशिर्वादान कुरपेन भर. वानिता ग्राशियस, हेवूय तुजे दुवेचेर आशिर्वाद आमी मागता जेजू. आससांव नोरोन्या, तिकाय तुज्या आशिर्वादान भर. इजाबेल फेर्नांडीस, हेवूय तुजे दुवेचेर आशिर्वाद घाल जेजू मोगडा. आमी वार्ता तुका शॉन फेर्नांडीस, ह्यावूय भुरग्याचेर तुजो आशिर्वाद मागता. दिसभरी एलरॉय बर्रेटो, हाचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल जेजू मोगडा. आमी तुका उबारता सगलीं आमची भाव भयण आयच्या दिसा वाडदीस मनयतलीं. हेर दीस मनयतल्यांक तुज्या देणेनी भर. हे वेळार उबारता जेजू तुका सगळीं भाव भयणां जी पिडेंत आसात, वेगवेगळे पिडेंत वळवळटात. जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला जेजू तांचो उगडास करता. नेल्सी लुईस, हेवूय तुजे दुवेचेर आशिर्वाद घाल जेजू. तिका भलायकी दी. उबारता जेजू तुका आमच्या पवित्र सभे, बोडदेचे पवित्र सभेंतलीं पिडेस्तां वेगवेगळे पिडेंत वळवळटलीं. ह्या कोविड-19 पिडेंत वळवळटलीं आमची भाव भयणां. परतून तांकां भलायकी दी जेजू. आनी हे पिडेचेर झुजूंक तुजीच कृपा जाय जेजू. तूच आमचो बरवासो, तुजेरूच पातयेवन जेजू ही पावलां मारूंक दर एका पिडेस्ताक तुजे कृपेन भर. Christace
जेजू मोगाडा उबारता तुका आख्खो संवसार ह्याच तुज्या रोगतान धुवून काड जेजू. आमचो भारत देश, रशिया, कॅनडा, USA, ब्राझील, UK, इटालिया, फ्रांस, स्पेन घाल. ह्या आमच्या गोंयचेर नदर घाल. आमचो बोडदेचो वाठारूय तुज्या रोगतान धुवून काड जेजू. सगळ्यांक आमकां सुरक्षा दी. हे वेळार जेजू तुजे मुखार सोरपटून आमी हे पिडे विरोध आमचे मागणे तुका उबारता. सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, तूं चड मोगाळ. हे वेळार तुजे मुखार आमी सोरपटलोलीं आसा. हे पिडे विरोध, हे पिडेचेर झुजतल्या पासून मागू. पिडेस्तांक जेजू परतून भलायकी दी. तांकां मनाची शांती, तांच्याय कुटुंबाक मनाची शांती दी. हे पिडेचेर झुजतल्या तांच्या घरच्यांक, दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक तुजी सुरक्षा. हे पिडेचेर सोद करतल्या दोतोरांक, विज्ञानिकांक नवे वखद सोदून काडूंक तुजो उजवाड. आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते संपूर्णायेक पावंक जेजू तुजो आशिर्वाद. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां भुकेन वळवळटात. नोकरी ना, धंदो ना. असलेय सगळे जेजू दोयाड काड जावन उत्पन्न कर. आनी जीं दोयाड जातात तांकां तुजेय दोयाडायेन, तुजेय कृपेन, तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडून तुजो उजवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावून हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें आमकां वळखूंक तुजो आदार दी जेजू. जण एकल्यान आमी पिडेस्तां सभेन दोयाड जावूंक, पिडेस्तांक आमी मानून घेवूंक, तांकां भायरायना जावूंक जेजू तुजो उजवाड दी. मागण्या वरवीं आमच्यान झुजूंक जाता. मास्क घालून आनी सोशल डिस्टन्सींग आमकां सांबाळूंक जेजू होच उजवाड आमच्या मनान घाल. आनी तुजो आशिर्वाद आमकां दी जेजू. आमेन.